कोलवा माडेला दोगा तरणाट्याचेर कोयतो तलवारीन हल्लो, गाडयेचेर फायरिंग, 2 गटांचे पेटले, जखमी जीएमसीत 7 जाणांक अटक, विरोधक सरकाराआड आक्रमक। गोंयांतूय वोट चोरी आंदोलन, काँग्रेसीचो सीईओचेर मोर्चा, आझाद मैदानार आडायले, सुदीन म्हणटा बीएलओच्यो भानगडी, इतलो तेप केलें कितें आरजीचो प्रस्न। बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक दिल्लीत, पावसाळी अधिवेशन नियोजित कार्यावळी विशीं चर्चा, राष्ट्रीय सचिव BA Santosh, national general secretary Arun सिंगा कडेन चर्चा। विधानसभेत मुख्यमंत्री सगळ्यांच्या प्रश्नांक जापो दिता, बाकीचे मंत्री काम करिना अशें दिसता, मंत्र्याच्या नॉन परफॉर्मन्साचेर मायकलाचो बाण। मुक्त गोंयच्या पहिल्या मुख्यमंत्र्याची पुण्यतीथ, आमदार मंत्री फुडारांनी ओपली आर्गां, फुडल्या वर्सा मेरेन तरी समाधीचें काम तडीक लायात, मगो मागता। कायदो मोडपी कसिनोचेर खर कारवाय, नेम मोडटल्यांक 25 ते 75 लाखां वयर फायन, विजय म्हणटा धरले उपरांत प्रकरणां जाता सेटल। आनी बीजेपी सत्तेत आयल्या उपरांत गोंयांत धार्मीक तेढ, अल्पसंख्याक आयोग जायच युरीची मागणी, मंत्री म्हणटा गोंयांत बरें चल्लां, आयोगाची गरज ना।